सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. आमी आतां आसा गांवय चेपला कडेन आनी तुमी जाणा हो जो प्रोजेक्ट आसा गांवयचो जो मेगा प्रोजेक्ट आसा ह्या मेगा प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट आमी कंटिन्युअसली पंचायतीन कंप्लेंट्स घालीत आसा. मागीर ते दीस आमी हांगा इन्स्पेक्शन करून घेतले आनी सरपंचाक सांगलेलें की रोड ना हांगा आनी हो प्रोजेक्ट गांवांतल्या लोकांक नाका, सो ताका लागून तेजी स्टॉप ऑर्डर काड म्हणून. पूण आयज जर पळयत सकाळीं 7:30 AM आमकां न्यूज मेळ्ळी की हांगा काम चालू आसा म्हणून. जेन्ना आमचे हांगा लुइजा आंटी आनी जॉन अंकल जेन्ना येयले हांगा तेन्ना पयले तेंच्यांनी कन्फर्म केलें जाल्यार हांगा काम चालू आसा. आतां आमी हो लायव्ह व्हिडिओ करता आनी हो व्हिडिओ तुमच्या फुड्यान इतल्याक लागून करता तुमकां दाखोवपाक ह्या पंचायतीची थिवी पंचायत आनी जो सरपंच आसा मायकल हेंची दादागिरी कितें चल्ल्या ती. म्हणजे लोकांक नाका आसतना गांवांत प्रोजेक्ट हाडप, सायट इन्स्पेक्शन करिनासतना प्रोजेक्टाक परमिशन दिवप आनी इन्स्पेक्शन जावन पासून लोकांच्या प्रेशराचेर इन्स्पेक्शन करून तांकां स्टॉप ऑर्डर काडपाची सोडून तांकां काम चालू करूंक दिवप. हे केदो व्हडलो तेंचो हो स्कॅम आसा आनी हो केदें करप्शन आहा तें हांगा हे दिल्ली बिल्डरा वांगडा ही पंचायत थिवी पंचायत सेट जाल्ली आसा. हो सरपंच सेट जाल्लो आसा, तेचो बॉस ह्या सरपंचाचो बॉस किरण कांदोळकर हो सेट जाल्लो आसा. हेंच्यांनी हे BJP आनी हे इंडिपेंडंट मेळोन आयज थिवी काबार करता. जेन्ना इतले लोक 200-300 लोक जेन्ना हांगा जमले, लोकांनी सांगले की आमकां हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून सरपंचाच्या फुड्यान सांगले सरपंचाक, आनी सगळें रोड इन्स्पेक्शन करून पासून ताका स्टॉप ऑर्डर काडी नासतना आयज हांगा हेंच काम चलयल्लें आसा. आमी तुमकां दाखयता लायव्ह व्हिडिओचेर हें काम कितें चल्लां. पूण तेच्या पयलीं हांव मागता आंटी कडेन की आंटी जेन्ना कळ्ळें हांगा कितें जालें आतां लोक कितें म्हणटा ते आंटी मातशें सांग. लुइजा डेसोजा, हे आमच्या कॉपेल हा पळय थंयसर आमकां कळलें हांगासर परतून येवन काम चालू केलां म्हणून. सकाळीं पयलें हांवें येवन पयलें, जॉनान येवन पयलें, दोगांयनी हें काम चालू आहा पळय तें. आमकां इतलें आमी हें करून हांगासर सायट इन्स्पेक्शन पासून करून तांकां परमिशन दिलें परतून काम चालू करपाक. ही पंच आनी आमचो सरपंच कितें करता तें आमी नको. आनी सेक्रेटरी कित्याक खोर हाचेर एक्शन घेयना पळय तो, कित्याक आमकां वाड्यांतल्या लोकांक सतायता तो. हे आमच्या कॉपेल धाकटें, हे फाल्यां तें काम चालू केलां जाल्यार आमचें कॉपेल वेतेलें म्हणून आमकां सारकी गॅरंटी आहा. आमच्या कॉपेल आमकां जाय आनी हांगा ह्यो प्रोजेक्ट आतां तो बंद करचो. हें फकत जाता जाल्यार हें काम चालू जालां जाल्यार आमचे पंचायतीक लागून आनी कित्याक लागून न्हू, पंचायत सारकी ना. Good morning. I am John Barreto. I am from the village of Gawi. आज आमकां कळ्ळें की परतून हें काम स्टार्ट जालें. So we are very worried despite the sarpanch and the secretary coming personally and doing the site inspection, and they had called me being the complainant to collect the site inspection report as per the physical check. And then it was decided that they, being the constitutional body, sarpanch and the panchayat, have every right to stop the work in case it is not as per the technical clearance and the license was issued on baseless fraud plans. So I once again request the sarpanch to take and the secretary of the TV panchayat to take immediate action to stop the work, or else the matter will go from bad to worse and the government will force us to take law into our hands. We don't want this to happen. We want a peaceful settlement to this issue. So I once again request the sarpanch, the secretary and all the body of the panchayat to take immediate action to stop this work. Thank you.
तुम्ही आता पळयता फाटल्यान हें काम कशें हांगा चालू आसा तें. इतलो ह्या पंचायतीक हो मद मारला, ह्या पंचायतीक इतलो मद मारला की ही पंचायत सद्या कोणाचेच आयकना. ही सो कॉल्ड इंडिपेंडंट पंचायत. किरण कांदोळकर म्हणटा आपली पंचायत आनी हो मायकल आपलो म्हणून. जाल्यार ही BJP जे प्रोजेक्ट हाडटा हो किरण कांदोळकर ह्या तियेची कित्याक पाड घालपाक सोदता. हे दोगूय जाण मेळोन हे BJP आनी इंडिपेंडंट सो कॉल्ड इंडिपेंडंट चलयता BJPत. हे सगळीं नाटकां करून हांगा हे अशे प्रोजेक्ट हाडून हे हांगा सगळें आतां काबार करपाक सोदता. आमी सगळें एक्सप्लेन केल्लें आसा आमकां कित्याक प्रोजेक्ट नाका कितें नाका तें. आतां हे इतलें आसतना पासून हांगा पळया तुमी हे कशें आतां हे ट्रक येतात कितें येतात तुमी मुद्दाम पळया. हो तुम्ही पळोवपाक शकता रोड. एक ट्रक कसो आहा तो आख्खो ट्रक एकूच ट्रकान तो आख्खो रोड भरता. आनी हांगा येदे व्हडल्या प्रोजेक्टाक तेंच्यांनी हांगा परमिशन दिल्लें आसा. सो इमेजीन आनी हे पळय आतां हे गेट बीन बंद केला आतां भितर बंद करून ते आतां हांगा हें करता. म्हाका दिसता आमच्या लुइजा आंटीन जॉन अंकल तुवें फोन केल्लो मरे सरपंचाक. सरपंचाक कॉल केल्लो. सरपंच सांगता आपूण लिवेर आसा खंय म्हणजे अप टू 20 सेकंड तो लिवेर आसा म्हणटा. कॉन्टॅक्ट द डेप्युटी सरपंच. हां डेप्युटी सरपंचाक कॉन्टॅक्ट कर म्हणटा. म्हणजे हें आतां अशें चल्लेलें आसा की हांगा व्हडलें सेटींग जाल्लें आसा आनी आमी डायरेक्ट म्हणटा हें सेटींग कित्याक विदावट सेटींग येदें व्हडलें गांवाच्या अगेन्स्ट वचोन हो प्रोजेक्ट चालू करून दिवप हें बेश्टें जावचें ना. हांगा हे सगळे जाण भितर इनवॉल्व आसा आनी सगळ्यांनी हांगा गांव काबार करपाचो प्लॅन केल्लो आसा. आमी आतां सेक्रेटरी कडेन वयतले. सेक्रेटरी आसा काय ना तो पळयतले. डेप्युटी सरपंच आसा काय ना ते पळयतले. आमी तांकां परतून एकदां सांगतले की बाबा हो प्रोजेक्ट आहा तो बंद दवर म्हणून. आनी जर हो प्रोजेक्ट ते बंद करिना जाल्यार हे जे मॅटर आसा हे मॅटर व्हडल्यार पडटलें. सरपंचाक इतलेंच सांगता की जर ते व्हडल्यार पडलें तुका तें हँडल करपाक जावपाचें ना. मागीर तूं किरण कांदोळकराक आफय नाजाल्यार मागीर विश्वजीत राण्याक आफय नाजाल्यार आनीक CMाक आफय नाजाल्यार आनी कोणाक आफय. हे मॅटर बंद जावपाचें ना. हांगा आयज जे तुमी धरलात आयज जो तुमी नेड केलात हो प्रोजेक्ट चालू करूंक दिवपाक हें आमकां तरी मान्य ना आनी गांवांतल्या लोकांक कोणाकूच मान्य ना. हे पळय काम परतें चालू केलां. हय हे देख देवाच्या मुखार काम तुम्ही बंद उडोवंक जाय. सांगलेलें सन्मानान तुमकां मनशां पडना. 3 मिटर रस्तो मरे. एक कितें ट्रक येता लोकां वयल्यान आनी आख्खो ट्रकान एक भरता मरे रोड आख्खो. हय राखो ट्रकान लोड बतोबे येयलो मरे.